सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सांजवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया जुआं सो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 वळी 1 पर्यंत St. John's Gospel chapter 14 and verses 1 to 6 बापा शिवेची वाट जेजू तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलें जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगता हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपण व्हरतलों हांव येता थंय वेची वाट तुमी जाणात तोमास तो म्हणालो सोमिया तूं खंय वेताय तें आमी नेनाव तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना त्यास बापा सरशी वचूंक आनी बापा सरशी आपण व्हरतल्या जेजू वळखूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो ह्या दिसांनी तुमकां खंय वचूंक जाय थंय वचूंक कोणा कडेन विचारची गरज ना तुमचे कडेन स्मार्ट फोन आसा तर एंड्रॉयड फोन आसा तर गुगलान मॅप्स आसात ते ऑन करून खंय वचूंक जाय खंयच्या अंगडी वचूंक जाय खंयच्या शॉपार वचूंक जाय कोणाक वचूंक जाय खंयच्या हॉटेलार वचूंक जाय खंयच्या पिकनीक स्थानाक वचूंक जाय या खंयच्या देशाक वचूंक जाय सकट तांतूं तुका वाट दाखयता वय मू वय की न्ही गुगल तुका संवसारांत वाट दाखयता त्या गुगला विचार सर्गावेची वाट दाखयताय गी म्हणून दाखोवंक शकता गी हां देखून आमी फटवण पडचें नाका कालच्या दिसा म्हज्या वर्डिचो दीस म्हणून जायत्यांनी म्हाका बरें मागलें आनी जायत्यांनी तांच्या मॅसेजांत म्हाका अशें संदेश दिलो आमकां जेजू सरशी हाडिल्लें तुमी म्हणून कोणा सरशी हाडिल्लें हांव तुमकां जेजू सरशी हाडूंक शकता बापा सरशी व्हरूंक शकना देखून तुका तें सांगलें आनी हाज्या पयलें भाव रोहन हांगा आसा इज्रायल दोन आयला रजेर ताणें ताज्या डिपीर घाल्लें आसा म्हाका जेजू सरशी वाट दाखयलें नेखेत्र म्हणून म्हजी फोटो घाल जेजू सरशी वेची वाट दाखयल्लें पूण बापा सरशी कोण तुका आनी म्हाका आपोवन व्हरता म्हणलें गरजेचें देखून हांवें सांगलें म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना म्हणटा जेजू देखून सो आयच्या त्या शुभ वर्तमानाच्या वयर कितें बरयलां जो असो शुभ वर्तमान अवसर 14 आनी वळी 51 वाचच्या पयलें वयर कितें बरयलां बापा सरशी वेची वाट जेजू खंय वेची वाट देखून आमी बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या तर तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक बापाच्या गोपांत व्हरून पावयता कोण हांवूच वाट म्हणलो देखून सांग तेका अंतर केलो एकच वाट तूं सोमिया एकच वाट तूं धनिया एकच वाट तूं सोमिया एकच वाट म्हज्या शेवटाची म्हज्या जैताची एक म्हज्या शेवटाची एक वाट म्हज्या जैताची एकच वाट एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धनिया
एकच वाट तो सौम्या एकच. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता न्ही अवस्वर 14 आनी वळी 1 कितें म्हणटा? तुम्ही कळवळची नाही. आमी केदाळ कळवळटा. तुम्ही कळवळचे नाही, केदाळ कळवळटा. वाट चुकलेल्या वेळार वचून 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 बार फाटी मुखार फाटी वचून वचून वाट चुकल्या वेळार हय मग सारकी वाट कळीत असल्यार आनी त्या सारक्या वाटेन चलोन सीदा आमकां खंय पावूंक जाय थंय पावल्या वेळार कळवळटा गे. शाबीतायन संतोशान वचून पावता ना. देखून आज कळवळ्ळें कित्याक? कश्ट कित्याक? खंत कित्याक? बेजार कित्याक? कित्याक म्हळ्यार आमचो शेवट आमकां कळीत ना. देखून आमी संवसार आमचो शेवट म्हणून जियेता तर आमी कळवळटा. कित्याक जेजून म्हणा न्ही जुवांच्या वांजेलांत वस्वर 16 आनी 33 जॉन 16:33. मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. कित्याक ताची नदर ताची दिश संवसाराचेर नातरली. जेजू ताचो शेवट कितें म्हणलें जाणा आसलो. देखून तो संवसाराचेर ताणें जैत व्हेलें. देखून संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच म्हणालो जेजू. जर तुजी म्हजी आमची दिस संवसाराचेर आसा, संवसाराच्या वस्तूंचेर ह्या संगतींचेर खंडी जावन आमची कळवळ्ळे सड, वळवळ्ळे सड, कंत सड, बेजाराय सड. आनी साबार जाणां तो आयकलां हे पिडेस पळय पळय तांचो शेवट आनी जेजू म्हणल्यार वळवळ्ळे कळवळ्ळे सड. पूण कोण सांग पावला बरी हांव जियोंक की तयार मरोंक की तयार जियेल्यार सोम्यासो मेल्यार सोम्यासो म्हणून आनी हांव बेगीन वचूंक खुशी व्हरता सोम्या सांगात रावूंक खुशी व्हरता म्हणल्यार चिंता पासत जाल्यार कळवळ्ळे आसल्यार वळवळ्ळे आसनात. कित्याक म्हळ्यार भिरांत भिरांत जितली भिरांत तुका उपजाता तितले चड कळवळ्ळे. जेन्ना तुजो शेवट म्हाका बेगीन वचूंक देखून हांवें साहित्य बट तुमच्या गमनाक काडलां. दीस वेता वेताना वेळ वेता वेताना आमी पोंडाक लागीं न्ही आमी त्या दाळा शेवट. आज जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां परत सांगूंक कशी व्हरता. तुमी कळवळचे न्ही, तुमी भियेवचे न्ही. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. हें गरजेचें. आमचो विश्वास कोणाचेर? आमचो भावार्थ कोणाचेर? आमचो भरोसो कोणाचेर? आमची पातयेनी कोणाचेर? आमकां धैर्य कोणाचेर? आज आमी साबारपटी मनशांचेर पातयेवन आमी चलवाल्या धनी शेवटाल्या. देखून तें कांतार हांवें केलां विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांडे नाका, विश्वास दवर आत्म्याचेर, विश्वास तूं सांड. ಅದು ಮನುಷ್ಯಾಗ ದೇವಾಚೇರ ವಿಶ್ವಾಸ केदाळा संकट बंदगा वेंकटरमण सगळें जालें. आतां म्हाका ह्या दिसांनी सुमार हें आयल्यात तेसां आयल्यात. फादर ह्या भयणी खातीर एक घडी मागा आनी तक्षण मॅसेज घालची जेजूच्या नांवान ती गूण जावं म्हणून. मागीर ती बरी जाल्या उपरांत ती बरी जाल्या. आतां काल परतो मॅसेज आयली आतां तिका आदल्या हप्त्यांत ती बरी ना ह्या भयणी खातीर मागा म्हूण आयलें. मागीर मागल्या उपरांत मॅसेज धाडल्या उपरांत बरी जावन आयल्या म्हणून जालें. काल परतून मॅसेज आयली तिका उस्वास काडून कस जाता तो मागा म्हणून. आनी जालें जेजूच्या आमल्या रक्तावरी ती गूण जावन दी म्हणून. मागीर सांजे मॅसेज आयल्या जेजू सरशीं ती गेल्या म्हणून. जेजून गूण केलें. जेजून तुमी म्हणटात ती गूण जावना. जेजून तिका कश्ट आसात गी, मागीर पिडा आसा गी, वळवळे आसात गी, कळवळे आसात गी, कंत आसा गी, बेजार आसा गी, भिरांत आसा गी. जेजून तिका आमची खुशी जायची जाल्यार गूण जायना. ताची खुशी जावं दी म्हणटाना तो गूण करता. देखून आमी जेजू गूण करता, जेजू गूण करता, म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजू
जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका. देखून देवाचेर विश्वास दवरा आनी जेजूचेर विश्वास दवरा म्हणटा. ह्या दोगांक सोडून कोणाचेर विश्वास सांगला न्ही सिराकाच्या बुकांत बस 2 आनी 18 सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18. आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडोया सर्वेस्पराच्या हातान पडोया पूण मनशाच्या हातान नाका मनशाच्या हातान नाका. कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकूळ. पण देखून देवाचो तो परत आमकां सांगता पडून पडा नाकात. पत्त्यान मनशाच्या हातान पडोन मागीर बेजाराय इराराय मात्रिणी सलवणी मागीर कंगाल जातात निराश जातात देदेस्पर जातात. कित्याक कालच आतां आमच्या भावा प्रेमाक तेंच आस्पत्रेंत ताच्या भयणी सांगता सोड न्हू भयण दिप्ती दुबयक गेला कित्याक म्हळ्यार ताजी विजा रिन्यू जायचे भुरग्याची विजा रिन्यू जायची रात गेला आनी बेगीन पाटी येतले. ते म्हाका सांगून गेला फादर आमी कितें करूंक आसा एक बायल जावन हांवें सगळें ताका केलां करनत आसा आनी कितें करूंक आसा तें सगळें जेजूच्या हातांत हांवें सोडलां फादर. डाक्टरांच्या हातान न्ही म्हणालें तें. आतां आनी एकलो डाक्टर बदलला कित्याक ताजो न्युरोलॉजिस्ट ताका ट्रीट करतालो. आतां ताज्या लंग्सांत ताका कार्बन डायऑक्सायड सोडून त्या लंग्स इल्लें इन्फेक्शन जालां देखून आनी एकलो डॉक्टर लंग्स रिलेटेड डॉक्टर ताका ट्रीट करता. एक डॉक्टर एक सांगता आनी एक डॉक्टर आनी सांगता हांवें कोणाचें आयकोचें हांव दोगांचें आयकना फादर हांवें ताका जेजूच्या हातान दवरला म्हणालें. तेका हांवें कितें बरयलां मनशांचे विश्वास दवरचे प्रास आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडोया पूण मनशाच्या हातान नाका नाका. कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकूळ. साबारपटी आमी गळाई करता देखून गळाई नाका मेळोंक गळाई नाका जेजूक मेळोंक धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस येई धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस येया. गळाई नाका मेळोंक गळाई नाका. पूण आमकां आमी सस्त जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी संवसारा मुखार दवरता आमचे बिजनेस मुखार दवरता हे आमचे स्थान मान मुखार दवरता हे आमची प्रायाणीक उणी देखून आनी जायतीं वर्सां संवसारांत आसा जें म्हणलें चिंता मुखार दवरता आमी चलतात. कितले जाण भाव भयणी ह्या संवसारांत मरोंक आशेतात मरोंक आशेतात म्हणजे देखून जीव घात करतात नास वय की न्ही सोम्याच्या देवाच्या हातान पडोंक तांकां नाका. आमी मरोंक आशेवचें न्ही आमी कितें आशेचें सोम्याच्या हातान पडोन जिवंक आशें ताच्या हातान पडल्यार आमी जियेल्यार ताची मेल्यार ताची सदां काळ ताचीच. देखून जो देवाचेर विश्वास दवर म्हजेर विश्वास दवरा कित्याक मुखार कितें जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसा आमच्या गमना काडटा. ಮೇಲಿರುವುದು ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಡಿಗೆ ಮನೆ. पण आमच्या गावांना घडता बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. देखून ह्या कुडांत आमकां वचोंक आसा. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या गावांनाक आसा जे हांगा आमचें शाश्वीत घर गे आमचें शाश्वीत घर खंयच्या कांतारांत आसा न्ही घर म्हणजे शाश्वीत घर. भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवाक तुज्या भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवाक तुज्या. राखून तूं राव सर्गीच्या राजाक राखून तूं राव सर्गीच्या राजाक वेगीन तूं पाव ससनाच्या सुखा वेगीन तूं पाव ससनाच्या सुखा. भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार देवाक तुज्या. घर तुजें शाश्वेत देवाचें राग थंयसर आसा सर्गीचें दाय.
घर तुझे शाश्वीत देवाचे रात थंयसर आसा सर्गींचे दाय भायर सर आत्म्या म्हज्या उलो मार दे. तुम्ही तुमच्या गमना काडलां केन्ना नाही हांगा आराधना वेळार आमी जायते पटी म्हणलें कंतार आसा खंयच्यान तें जाणान कितें तुमी जायते पटी म्हणा तें साबार पटी म्हणा तें साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा विग्गी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सासनाक आमी जियोंक आसा वाच्या घर साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सासनाक आमी जियोंक आसा. हेंकां आतां साबार पोटी आमी म्हळांक ना आतां सांगतना साबार आसात म्हणटाना तुमी कशें बाबा कशें एकदम कितें म्हणटा संतोशान भरल्यात खंयच्या कुडा वचूंक न्ही बंबयंतल्या कुडांक वचूंक बंबय ती साबार कुडां आसात खंय मंगळूरकारांची कुडां मागीर मंगळूरकारान ती उडपी घरांची खंय आनी खंयची खंयची बाबा एंड्रूक बरें गता आसता जावंक पुरो तूं कुडांत आसलें मग आतां न्ही पयलें म्हजो भाऊजी गदाळे उडास काडटा निमाणे म्हणे सुगो तो सेक्रेटरी जावन आसलो खंय आनी कुडांत रावतलें कसलें कसलें नांव आसलें खंय कोंबी कोंबो गुर्दी आनी घालें आनी कहलें कहलें आं चालाकी आतां नांव बरी उडास येता तुमकां ती कुडां न्ही आमकां जाय बापाच्या घरा देखून हांवें ती कॅसेट काडिल्ली 12 वर्सां पयलीं एक 32 वर्सां पयलीं काडिल्ली कॅसेट ती आनी ताका नांव दिलें बापाच्या घरा आनी बापाच्या घरा म्हणलें पयलें सॉंग राज सर्गींचे देवा बाप परजळेत ते सोबीत मोतया तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वीत ते आमचे. ही आतां ग्रोथ रिट्रीट म्हणटा पळय आमी वाडावळ्याचे रेतीर हेंच मुखार दोर आमी चलोवन व्हरता. हे 5 दीस ग्रोथ रिट्रीट हांवें तांकां बाबांक सांगलां आमचें उतार जायचे आमकां हर एकल्याक हांगा ग्रोथ रिट्रीट हाजर जाता तांकां तयार करूंक ससनाच्या जिविताक सर्गीच्या राजाक त्या शेवटाक आनी ताजे उपरांत आनी एक ग्रोथ रिट्रीट ना ताजे उपरांत वचूंक ताजे वयर आनी एक ग्रोथ रिट्रीट ना. ह्या ग्रोथ रिट्रीटान तो ग्रोथ तुमकां लाभलो जाल्यार मागीर सूटकेस पॅक्ड विजा रेडी पासपोर्ट रेडी फ्लायट मात केदाळ्यात आमी नेलो आपूण व्हरून बेल्यात गे अय्यो ग्रोथ रिट्रीट नाका फादर ग्रोथ रिट्रीट जाल्ल्या उपरांत वेगळी बरीच जाल्यार न्ही पयलेंच आमी तयार आसचें भोव बरें. टर्की हल्लां खंय टर्की हल्लां खंय वय मू कित्याक म्हळ्यार थोड्या दिसां पयलें कितें केलें तुमी जाणात आमच्या वैरी दुस्मानांक तांणी सपोर्ट केलो पळय देवान कशें हालयलें. देखून बापाच्या घरा अरे बापाचें घर आसा काय आमकां आमचें घर नासल्यार व्हडली हांगा आमी कितले फावटी सांगलां यात्रीक सर्व आमी यात्रीक आसा पयनार आसांव पयनार ल्याव जियेल्या दीस रात वावरल्या संसार सांडून वेतल्या व्यक्ती जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावरल्या संसार सांडून वेतल्या व्यक्ती तो दीस कादाळ म्हणल्यार आमकां कळयत ना गरजी ना ती रात जावं की पुरो. सबार जावन तुमी गोड न्हिदरेंत आसतना राती 1 वरार कोणाक सुद्दां दोशी नासतना आमची चुची माई राती 1 वरार तिच्या दुयेन म्हाका फोन करून सांगलें आमी गोंयां रेते दिवन पाटी येताना राती 1 वरार कोणाकूच तो दोसूंक ना आमचो जन्म बापी राती 1 वरार
देखून कोण सोम्याक मेळोंक तयार आसात ती हेरांक राखून रावना तूं अयो वो येता गी पूत येता गी सून येता गी पवलो गी आयलो गी राखनात देखून तुजो संबंध सोम्या कडेन आसा जाल्यार तूं हाका ताका हांकां ताका राखून रावनाय म्हजो पूत म्हाका मेळोंक आयलो गी म्हजी धूव म्हाका मेळोंक आयली गी म्हजी बायल म्हाका पळोवंक आयली गी घोव म्हाका मेळोंक आयलो तितून पर्यंत भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां सुमी तयार करता आनी तयार आसा जे आमी खंय वचूंक बापाच्या घरा न्ही आमच्या बापायच्या घरा आमकां सर्वांक आसा एक बाप वय मू कोण तो सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो देव सर्वांचो तो बाप सगळ्यांचो तो देव उदारपणान आपणाचो तो जीव सर्वांक दिता उदारपणान आपणाचो तो तो जीव मात ताका जाय तुजी कूट ताका नाका ती पूट जावं दी माती जावं दी कुसोवन दी वचोन दी ताका जाय कितें ताणें दिल्लो तुजे थंय म्हजे थंय तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन ताणें घाल्लो तो मात ताका जाय वाडी समेत देखून हांगा ह्या 5 दिसांच्या ग्रोथ रिट्रीटांत ही चड आमची कितें झडटी जाताली म्हळ्यार झडटी न्ही म्हळ्यार अंतस्करणांत परिक्षा म्हणटा न्ही तर्जुमो या व्हरोन पळोवंक व्हरून पळोवचें न्ही व्हरोन पळोवंक व्हरून वचोंक कांय ना हांगा आसतना व्हरोन पळोवंक देखून बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच इतलें सांगल्या उपरांत आमी आमच्या येत्त कुडांचेर आमची दिश्ट जेजून सांगला जायतीं कुडां आसात म्हणून तें कूड आमी तयार करच्या बदलाक त्या कुडा खातीर आमी म्हळ्यार आमकां आमी तयार करच्या बदलाक संवसारांत आमकां बिडार जाय आदल्या शिकोवण्यांत ती बाबा एन्ड्रू सांगलें बिडार सगळ्यांक जाय जायची नाका हर एक अमन जातीक जाय सुकण्याक जाय माश्टल्याक जाय जीव दाळ्याक एक बीळ जागी नाका कोल्याक आसात माटी सुकण्याक आसात गोंटेर मळांक ना जेजून ते शाश्वत बिडार न्ही आतां आमी म्हळ्यार घर मोजे शाश्वीत देवाचे थंयसर आसा सर्गीचें दायज पण त्या दाळा म्हज्या मतीन घाल्ली ती उतरां पवित्र आत्म्यान देखून साबार आसात कुडां बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात नातली तर हांव तुमकां पयलेच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता फळां न्ही आमी तयार करूं ना तो तयार करता साबार फावटी तुमी पळयलां न्ही आमची संवसारी बरें घरां तयार जाता कोण कोण आमकां तयार करता आमी काली मुडो काणयोन आनी कालें गडे काणयोन आनी कालें रांदे काणयोन कालें भितर वचूंक मात्र पळोवं ना तुमी घरांत वकाल जाताना तयार केलां कोणें कोंडलां कोणें बांदलां कोणें ताका उदकांत घालां कोणें ताका पेंट ओडला कोणें जाय जाल्यार पुरो तें तयार केलां कोणें कोणें दुसऱ्यान आमी केवल वजें काणयोन भितर वता आनी आमकां त्या घरा वेताना त्या वजें काणयो भितर वचूंक आसा आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात्र लेख आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचेंच देखून तांचे मात ताणें साबार कुडां तयार केल्यान ना तर हांव तुमकां सांगतो नासलो म्हणून तूं हांगा सांगून रावोंक ना भाव भयणीनो आमचे वनी पयलेंच गेला पळय म्हणटा कितें हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता तो गेला की ना पूण गेल्ल्याक आमी हांगाच दवरून घेतला साबार जाणांक पळय न्ही तो गेला सोडून गेला जैते वंत जाला मेमेवंत जाला सरकार बापाच्या उजव्याक तो आसा की ना उबो आसा की ना जाल्यार हें सत आमकां जेजून कळीत केल्या उपरांत हांव आतां वचून म्हूण सांगल्या उपरांत आमी ताका हांगाच दवरला पोंडांत हांगाच दवरला कुर्सार हांगाच दवरला ताका गर्द्यांच्या कोट्यान हांगाच दवरला ताका तो गेला आनी तयार करनासा तुका आनी म्हाका आमकां एक दीस तो येतलो आनी तुका म्हाका आमकां आपोवन जर तांकां आपोवन व्हेला ताणें आमकां मात कळीत ना ताका जाय जाल्यार ताणें आपोवन येला वचून तयार करतलो आनी जागो तयार करतस तो म्हणालो हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस
हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलों. देखून कालच ती मेसेज आयल्या, शी हॅज गॉन टू बी विथ जीजस म्हणून. नाही हांव समजता जीजस केम इन टू हर म्हणून, ताणे शी हॅज गॉन टू बी विथ जीजस म्हणून. पूण आतां देवाची उतर आयकताना आमी वाचताना जीजस केम इन टू हर म्हणून जेजू आयलो आनी ताका देखून तूं मरी मगदलाची मरी म्हणटा न्ही, ताका कोणे व्हेला, ताका कोणे व्हेला, खंयसर दवरला वय मू, कोणे तुका व्हेला सोम्या खंयसर तुका, तुजे विणे जियोंक नाका सोदून तुका वयला, म्हज्या जेजू कोणे व्हेला, म्हज्या राया कोणे व्हेला, म्हज्या जेजू कोणे व्हेला, म्हज्या राया. थंय ती जेजू कोणे व्हेला म्हणटा वय मू. पूण आतां जेजूक वळखल्ल्यांक सतमंतल्यांक भावार्थांत आसलेल्यांक आमी कितें म्हणचे, जेजून ताका, जेजून तिका उखोवन व्हेला, आपोवन व्हेला. हांवूच येवन तुमकां व्हरतलो म्हूण सांगलां गे ना ताणें. आनी आमी व्हरचें काले मोड्या मात रे, आमी वोवचे कोणाचें गिरेस्ताचें जावं दी, दुबळ्याचें जावं दी, येजाकाचें जावं दी, येबेसपाचें जावं दी, पापसाहेबाचें कोण आमी व्हरचें काले. तो कितें व्हरता, ताका जाय जाल्लें व्हरता. सभार जाण देखून हांवें जायते वेळ सांगलां आमची दिश्ट पोंडाचेर, आमची दिश्ट आसाची खंयसर. जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून वयतना तांची दिश्ट खंय आसली. आपोस्ताची कृत्यां 1:10 अशी सडत वेताना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना तांची दिश्ट खंय आसा. जेजू सडत वेताना तांची दिश्ट मळबाचेर आसतना धवे वस्तू नेसलेले 2 जण एकाच सणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलियाच्या मनशानो, तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्या. दिश्ट तांची फोंडाचेर गी, मळबार सोडून वेतेल्या, सर्गाक सोडून गेल्या जेजूचेर, जैते वंदरल्या जेजूचेर. तुमी पळयतात हो, तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. तुवें खंडीत जावन त्या सर्गाक सोडून गेल्या भावार्थान तुवें सत मानला जाल्यार तुका आपोवन व्हरूंक येताना देव उरलोय तूं पळयतलो. कितें ताणें म्हणा, हांव वचून तयार कर, हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. हांव दुतांक धाडटलो म्हणूंक ना. ये देव दू तुका कशें आयलां, खंय जावन आयलां म्हाका समजना. आसा गे खंय तरी तशें देवदूतांक धाडटलो म्हणून. म्हज्या ल्हानपणांत तर बाळपणांत तर म्हज्या दोळ्या मुखार ती यें दवरलें, फायनलान दवरलें तशें शिकयलां म्हाका. देवदूत बरो आत्म्यान देवदूत सर्गाक व्हरतात म्हणून. हांगा जेजू म्हणटा आपुणूच येतलो न्ही, हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. पळय न्ही भाव भयणीनो, इल्ली सूख समजून न्ही आमकां दिल्या. हें धैर्य दिलां जाल्यार जेजू येवन आमकां व्हरतलो म्हणटा कोणी नाका म्हणटात गी. कोणी भियेते ना मात्र राखून रावते. ताका आपोवन व्हेलो, म्हाका आपोवन व्हरून केदाळ येता जेजू म्हणून. हें पळय आवरायल्ल्या वेळार आलतोडीतल्यान पोलतोडी वचूंक आसा जाल्यार एकल्याक तूं व्हरतात न्ही ते काय म्हणटात रोप वे म्हणटात ताका. एकलो पावले अयो तो पावलो, हांव केदाळा पावता हय मू इशिले आलतोडी आसले पोलतोडी वचून राखून रावतात की ना. लेकिन हांवें केदाळे तुमी चिंतू पुरो वो कोला बा कासापे म्हणून मोरान पावल्या अशें हांव संतोश पावता. कोणी मोरान पावल्या जाल्यार ती संतोशाची खबर. खंयची पात कान मेल्यान जाल्यार बरी खबर. भावार्थांत आसून कुरपेंत आसून समेत एकवटांत आसून कोणी अंतरल्यार ती बरी खबर. तुकाची खबर न्ही, बरी खबर. तो पावलो न्ही आमी हांगा तोरल्या, तो सुटलो आमी आमकां न्ही की बांदून घालां न्ही, तो उजवाडांत आसा आमी हांगा. अशें आत्मीक रितीन भाव भयणीनो आमी चिंताव तर मात्र ना जाल्यार नास आमच्या संवसाराक आमी गुलाम जावन. देखून आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ ह्या उतरांचेर घट जावं दी.
तुका मेळोंक आशेता तुका पळोवंक त्रेकता तुजे घेत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता पळय न्ही तेन्ना पळय ताज्या मंदिरांत रावंक तुका आनी म्हाका आमकां ही भोगना ही चिंतना ही कितें म्हणटा आशा देखून हांवें तें कांतार केलें एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सोबें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सोबें सदांच रावची ही जायची तुजी म्हजी आमची एकच ती जावन आसली पावलूची कतकती आशा फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रामस्वारी 1:20 तो म्हणटा न्ही इस्सू म्हजी कतकती आशा खंय कोतकोतो म्हळ्यार कोत्ता तुमकां हां बाबा तसो कोतकोतो म्हण नांव दिया तुमच्या हाका हिस्स म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो असो म्हजो बरवसो हांव कित्यांत सहज एक पडसो ना म्हाका जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांसो वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली क्रिस्ताच्या मोगांत बरला कृपेंत बरला क्रिस्ताच्या वर्त्य शक्तींत बरला आत्म्यांत बरला वांसो या मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली आज 10 म्हयने अशें देवाचे उतर आमी स्विकार करता तर कितें येवंक आसा तें येतलें आनी वेतलें पिडा येतली आनी वेतलें मोर्न येतलें आनी वेतलें देखून कोणें तें म्हणलें बेंद्रे न्ही कितें म्हणून दारा बेंद्रे न्ही ताणें कितें म्हळें ಸಾವಿಗೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ ಸಾವಿಗೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಬಾರಿ ಬರೆಯೋಕೆ ಅನ್ಸಂಗಿಲ್ಲ ನಿಂಗೆ ಕುವೆಂಪು ನಾ ದಾರಾ ಬೇಂದ್ರೆ पळय ल्हानशें निंगी चिंता पूण कितलें करता बरी चिंता पळय देखून जेजू मुखार कितें म्हणटा हांव वेता तें वेची वाट तुमी जाणा हें गरजेचें तो खंय गेला म्हणलें तुमकां कळीत आसा तो खंय गेला खंय वचून पावला पवित्र पुस्तक साक्ष दिता तो सोडून गेला तो जैतेवन जाला महिमेवन जाला तो पुनर्जीवन जाला मागीर पयल्या वचपान तेन्ना सामको आयको मेळटा पुनर्जीवन जाला देवान ताका उठयला आपल्या गोपांत महिमेवंत केला देखून आमची दिश्ट थंयसर देखून ते तेलुगू भाशेन तें कंतार आमी म्हणटा ना सొంత దేశము ఇది కాదు ఇక్కడ నేనొక పరదేశిని పరలోకము నన్న గమ్యమదే నేను నివసించు భవనమదే समजता ना సొంత దేశము ఇది కాదు म्हळ्यार ओ म्हजो देश न्ही ఇక్కడ నేను ఒక పరదేశిని हांगा हांव परदेशी परलोकमु ना गम्यमदे सर्ग जावन आसा म्हजो शेवट నేను నివసించు భవనమదే हांवें जिवंक अशें रावल्यार म्हजें लाँग सुमार वर्सां पयलीं हांवें तें शिकलो तें कंतार आमी कन्नಡ म्हणटा न्हू मेलिरुदो ನಮ್ಮ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರೋದು ಸುಮ್ಮನೆ म्हण पूण त्या कंतारान बरो गुण अर्थ आसा ह्या आमच्या कोंकणी कंतारान यात्रिकामी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय यात्रिकामी सर जावन आसा बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय देखून आज देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत आमची कितें म्हणटात रावची आशा न्ही वेची आशा चडाची वचून ताजे सवय रावची आशा उपजायची कोणा सांगात देखून हांव खंय वेता तुमी जनांत म्हणटा ना हांकां कोणायकी कळीत ना तोमास कितें म्हणालो तोमास तवळ म्हणालो सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेणाव तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी एक कंतार आसलें कोंकणींत पयलें कोंकणी भक्ती गितान तूं खंय वेताय केदना वेताय म्हणून जाणात तुमी
जेजू जेजू तूं खंय वेताय येतूं दितूं जिससाय जेजू जेजू तूं खंय येताय येतूं दितूं थोडे फावटी तेंगें बदलून म्हणलें आसा जेजू जेजू तूं केन्ना येताय खंय वता म्हळ्यार खंय वेताय म्हणून म्हाका सोड केन्ना येताय म्हळ्यार केन्ना तूं म्हाका आपोवन व्हरूंक येताय म्हणून दोन अर्थ आसात येतूं दितूं जीसस बारीक म्हळ्यार पळय परतून परतून कंतार आमी म्हणटाले हांव पयलें आतां ती ओल्ड जाल्यात आनी गायबीज जाल्यात पूण त्या कंतारांनी अर्थ आसा आनी वो तोमास म्हणटा तूं खंय वताय आमी कशें जनाव ताका जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना तूं खंय वेताय म्हणून आमी नेनाव म्हळ्यार तरी जेजू खंय गेला बापा सरशी गेला तुका आनी म्हाका आमकां खंय वचूंक आसा बापा सरशी वचूंक आसा वय मू आपोवन व्हरता कोण कित्याक पूण ताणें आपोवन व्हरच्या पयलें भाव म्हणून 3 संगती ताणें तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार दवरल्यात हांवच वाट म्हणलें पयलें आयकुया खंयची वाट धरल्यार आमी बापा सरशी वचना ही वाट धरल्यार मात्र वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य होळी एक देस हरी एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य पयलींचें रेतीन मंदीर आतां सकाळीं हांगा शिकोवन जाताना एका भयणीन म्हाका फोन केलो 18 तारखेर रेतीर आसा न्ही म्हाका येवंक जाय म्हणून मुल्की रेतीर मंदिरांत मागीर हांवें सांगलें कोणाची रेतीर मुल्की थंय वचूंक या फादर जेरीच्या रेतीर 18 तारखेर ग्रोथ रिट्रीट आसा खंय येवंक जाय गे म्हणून विचारलें ना मुल्की मुल्की म्हणालें मागीर नांव सांगलें फादर सो एंड सोच्या रेतीर एक म्हण जाय थंय हें नंबर न्ही म्हणून थंय जालें पूण तें रेतीर मंदीर 2003 इसव्यांत सुरू करच्या पयलें हांव जागे सोदून आसलो 1996 हांव तूं रेतीर दिवंक सुरू केला ती गरजांनी फिरगजांनी आनी तुमकां सांगलां हांगा रेतीर मंदीर सुरू करच्या पयलें त्या 8 वर्सांनी सुमार 78 फिरगजांनी रेतीऱ्यो जाल्यात हप्त्या म्हणल्यार बरी म्हयन्यान 3-4 रेतीऱ्यो आसल्यो त्या वेळार फिरगजांनी आनी त्या वेळार हांव जागो सोदून आसतना जायत्या जाग्यां कडेन गेलो हांव जायते कडेन रेतीर मंदीर सुरू करूंक खंयचो जागो जाय तो देवान विसरलो म्हणून आनी निमाणे सगळ्यान पयस म्हाका दाखयलो जागो तो निमाणे मागीर हांव मागणार आसतना विचारलें हो जागो कित्याक हो जागो कित्याक आनी तो म्हज्या गमनाक आयलो कोणाय मुखांतर अशें तुमी उलया फादर उलयल्या ती दितीत फादर मला घेया फादर म्हणजे अशें न्हू मागीर कशें वचून ती आंटी आसली आंटी कडेन उलोवन तिजीं भुरगीं आसलीं 4 भुरगीं आंवकार भुरगीं आतां आंवकारत ते कोण उलयल्ल्या उपरांत पूण म्हज्या मतींत आसलें वो कित्याक जागो मागीर मागण्यान म्हाका जेजून दाखोवन दिलें हो जागो इज क्लोजर टू द हायवे रेल्वे एअरवे एंड द सी वे म्हणाल सारकें चिंतून पळया तो जागो हायवेकी लागीं आसा दर्याकी लागीं आसा सी वेकी लागीं आसा मुल्की रेल्वे स्टेशनाकी रेल्वे लागीं आसा बचपन एअरपोर्टाकी चड पयस ना एअरवे आसा तशें म्हाका दाखोवन दिलें कोणाक फ्लायटार येवंक जाय जाल्यार येवेत कोणाक ट्रेनार येवंक जाय जाल्यार येवेत कोणाक बसार या हायवेर येवंक जाय जाल्यार येवेत आनी कोणाक खंयच्या वेळार ते क्रूज बोटी आहात तातूंत येवंक जाय जाल्यार श्रीलंका तावन की अमेरिका तावन तातूंत येवेत म्हणून तशें दाखयलें पूण ह्यो 4 वाटो तुका व्हरतात टू द वे म्हणलें म्हाका दाखोवन दिलें तूं उदकांतल्यान ये त्या मार्गांतल्यान ये ट्रेनार ये या तूं प्लेनार ये तुका आपोवन व्हरतात खंय टू द वे कोण औंस वाट एकस वाट तो सौम्या एकस वाट तो धन्या एकस वाट तो सौम्या एकस आतां तुमी चिंत पळय ती लागीं आसा आतां समा आमी मदें गात आसा
आतां हांव एअरवे आनी लागीं जालें एअरपोर्टार तावन हांगा येवंक 5 किलोमिटर लागीं जालें की ना थंय जाल्यार 22 किलोमिटर्स म्हणटा हांगा थंय एअरपोर्टांतल्यान हांगा येवंक वय 17 किलोमिटर वय मू वय की न्ही हांगा तो रेल्वे स्टेशनाक थंय वचून 3 किलोमिटर आसलें आतां हांगा येवंक रेल्वे स्टेशनाक तावन हांगा येवंक आनीक उणें जालें की ना आयले आतां आमच्या गोंयांत 7 जाण 8 जाण आयल्यान वय की न्ही हायवे कितलें पयस आसा जावं आतां वय हायवेत आमचो स्टेट हायवे तुमकां गुर्तू ना SH 79 वय हायवेत पळय न्ही भाव भयणी न्हू खंयच्योय संवसारी वाटो आसूं दी कशें पळय बांयंत जरी आसात बांयंक कोणटा खंयच्यान वेच्यो जरी निमाणे खंय येतात जिविताच्या जरी सरशीं येतात तशेंच जेजू म्हणटा हांवूच वाट आनी ओन्ली वे एकच वाट आमचें जिविताची जर म्हळ्यार कार्य येवच्या पयलें थंय अर्धा घंटा पयलें 1 घंटा पयलें वंदे मार्ग म्हणलें कन्नडांत हें येतालें भयण डॉर्कस आनी भाव नवीन हय आनी तांच्या हाका तांणी दिल्लें नांव वंदे मार्ग म्हळ्यार एकच वाट पण हें सत भाव भयण तो एकलो शिवाय कोणूच तुका बापा सशी व्हरूंक शकना एकच वाट ही वाट धरल्यार देखून जेजू म्हणे हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो जो हांव सांजेला वचवर 8:12 जॉन 8:12 कितें म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांसल सोना देखून जेजून आपल्या सांग विस्तार म्हळें म्हजो पाटलाव कर आतां पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें पाटल्यान वेचें कोणाच्या पाटल्यान वेचें साबार जाण म्हणटा तुमच्या फाटल्यान येता तो ताज्या फाटल्यान गेला हो हाज्या फाटल्यान गेला तें ताच्या फाटल्यान हाज्या फाटल्यान गेला म्हणटा वय मू समजात आम तुमकां तूं आनी हांवें कोणाच्या फाटल्यान वचचें जेजून सांग विस्तार ताणें कितें म्हळें ये आनी म्हजो आनी पोर पेद्रू कितें म्हळें तूं म्हजो मोकरताय गी म्हणून निसा निमान कितें म्हणालो तो जो हांव सांजेला अवसर 20 आनी 59 गी निमाने तो म्हणालो ताणें ताका म्हणलें म्हजो पाटलाव कर आतां ताजो पाटलाव करचो म्हळ्यार ताज्या फाटल्यान वेचें आतां ताज्या फाटल्यान वेचें म्हळ्यार तो आमच्या कितें जावन गेला वाट व्हरून गेला तो तुका आनी म्हाका आमकां वाट व्हरून गेला ताजो पाटलाव केल्लो हर एकलो वचून पावता खंयसर तो वचून पावला थंयसर धर्माचो पाटलाव न्ही भाव म्हणी न्हू हांवें सांगलां जातीचो पाटलाव न्ही परच्या शिकोवण्यान बरो दाखलो दिलो भाव आमच्या नित्यानंदान असो धर्म तुका बापा सरशी तुजी जात तुका बापा सरशी तुजी भास तुका बापा सरशी तुजो देश तुका बापा सरशी ना कोण तुका बापा सरशी व्हरता देखून वयर कितें बरयलां परत्यान वास जॉन 14:1 वयर कितें म्हणलां जेजू जावन आसा बापा सरशी वेची वाट बापा सरशी वेची वाट हांव तूं बिलकुल तूं भाव समज म्हजी वाट जेजू म्हजो पाटलाव करता तो कितें वाचलें जॉन 8:12 कितें वाचलें हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांसल सोना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो आतां जिविताचो उजवाड खंय आसा ससनाचें जिवीत खंय आसा देखून आमी तें म्हणटा ससनाच्या बापा जिवीत वेंदिले सर्गींच्या राजा म्हाका आपयले ससनाच्या बापा जिवीत वेंदिले सर्गींच्या राजा म्हाका आपयले जिविताचो उजवाड सदां काळ आमी आसतले उजवाडां सदां काळ आमी आसतले करपें सदां काळ आसतले आमी कितें शांतींत सदां काळ आसतले महिमेंत सदां काळ आसतले आमी सुखांत जिविताचो उजवाड बाबयन ताजो पाटलाव केल्ल्यांक ताणें बसयलां खंडीत पावतल्या देखून सुख आनी ताका सोड आनी कोणाचो पाटलाव करूंक वचनाका हांवें सांगलें हेरांनी आमकां कोणा सरशी आडयेत कोरिंथकारां पयल्या पयल्या पत्रां वचून 11:1 कितें म्हणटा सांग पावलो हांव ताजो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा हांव तुमकां सैताना सरशी वरिना कोणा सरशी व्हरता आयका देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा
हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करयात कित्याक हांव कोणा सरशी व्हरता तुमकां देखून हांवें तुमकां बरोबर सांगलें खंयच्या सेवकान तुका या म्हाका आमकां क्रिस्ता सरशी हाडी येता बापा सरशी व्हरूंक बापा सरशी वेची वाट कोण जावं हां जेजूक देगेक दोन हांव तुमकां बापा सरशी आपोवन व्हरता म्हळ्यार कोणा वरी साद ना सभाजान जेजूस मध्यस्थ म्हणल्याचो अर्थ मागीर जेजू सरशी आयिल्ल्या उपरांत जेजू मध्यस्थ तुका आनी तुज्या बापाक ताज्या पयलें न्ही हें एक गमान ताडा तिमोथीचें पयलें पत्र पासून 2 आनी 5 जेजूचे वळख नासतना कोणाक जेजू बापा सो आनी तुज्या मदलो मध्यस्थ जायना एका देव एकलोच देव आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच तोच मनीस जाल्लो जेजू ख्रिस्त जेजूची तुका संपूर्ण वळख जाल्या खरी वळख जाली जेच्या मोगान तूं आसाय ताज्या एकवटान तूं आसाय उजवाडान तूं आसा शांतीच आसा समाधानाच आसाय जेच्या कुडीचो सांदो जावन आसाय ताजे उपरांत तुका मध्यस्थ कोण बापान तुजे मदें जेजू पूण जेजू सची येवच्या पयलें जेजू सची येवच्या पयलें जेजून म्हणान गे वसा मार्क चॅप्टर 16:15 जेजून कितें म्हळें जेजू सशी हाडूंक कोणाक दिलां तें काम मिसांव ऐका उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा आनी सर्व रसनाक सुवार्ता परगट करा पळय मग आतां तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमी बॉल मेळटलें आनी थंय तुमी संवसाराच्या पंतान वचून तुमी कितें जातल्यात म्हाका साक्ष जातल्या कोणाक साक्ष जातल्या म्हणल्यार सत कितें जेजूक आमी परगट करतले म्हणून वय मग देखून जुवा माथेवाच्या वांजेलांत तावसर 28 आनी 18 गे ना 19 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 28:19 कितें म्हणटा देखून वसा आनी सोमेस्त परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया देखून भाव भयणीनो शीस जाल्ल्या उपरांत जेजूचे शीस जाल्ल्या उपरांत जेजूस तुजो म्हजो आमचो म्हणटा मध्यस्थ मध्यवर्ती पूण शीस जावच्या पयलें हें काम ही सुवार्ता ही जबाबदारी कोणाक दिल्या जेजून आपोस्तलांक दिल्या शिसांक दिल्या ह्या धर्मदूतांक दिल्या सूख समजा नाकात संपूर्ण तरान तूं जेजूचो जाल्ल्या उपरांत खंडी जावन तुका कोणी मध्यस्थ आसूं नजो देखून हांवें जायते फावटी सांगलां जेजूची वळख जाल्यार तुमकां तुमी कोणा कडेन मागाचे जेजू कोलो मारीचे कित्याक जो वंजले हातूंत तो आवाज 14 आनी 11 ऐका जॉन चॅप्टर 14:11-13 हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा हांव सांगता ते तुमी सत माना न्ही जाल्यार ही कामां पळोवनपणी सत माना सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो तितलेंच न्ही ताच्या की वर्ती कामां करतलो कित्याक हांव बापा सरशी वेता उपरांत बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नांवी तुमी कितें विचारल्यारी हांव ते तुमकां दितलो ताचे नांवी आमी बापा लागीं विचारल्यात देखून तो हर मागण्या करता हे मागण्या आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आनी 14वी वळ तुमी कितें म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो भाव भयणीनो क्रिस्ताची संपूर्ण वळख जाली पळय क्रिस्ताचे एकवट आयिल्ल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां आनी कोणाची गरज ना पूण ताज्या पयलें क्रिस्तांत हें हाडूंक क्रिस्ताच्या एकवटांत येवंक क्रिस्ताची वळख दिवंक सेवकांची गरज आसा की ना देखून तांणी विंचले 12 जाणांक मात्रेणी 2 उंडे 2 माशल्यो आनी 5 उंड्यान उरलीं दारलीं भरलीं तांणी 12 जालीं परत्यान तांणी कितें करूंक हेरांक वांटूंक जावं पुरो एक वपार संकेत रीत देखून तांकां जेजू म्हणटा वाट ती जेजूच्या फाटल्यान वचूंक तुमी तयार करा परचे शिकोवणी सांगलें कस गवळी खरो गवळी नीज गवळी बरो गवळी कोण तो ताज्या हिंडान धाडचें काम शिसांचें वैगिनी ताजें शीस करचें काम शिसांचें वैगिनी देखून आमचे शीस जावंक खंयच्या सेवकान तांचे शीस खंयच्या संस्थान तांचे शीस सांदे जावचें सांदे करचें गरजेचें न्ही आमी कोणाचे शीस जायचे जेजूच म्हणटा न्ही गे म्हाका वळखनातले दैत्यो शेळयो आसात बकरे आसात तांणी म्हज्या हिंडांत येवंक आसा म्हणून देखून वाट म्हळ्यार अर्थ ती देखून जेजूच्या हाका एकवटांत हांड सोडा मागीर जेजू तांकां मुखार सावन व्हरता हे फावटी जेजू तुवें फाटलाव केल्ल्या कितल्यो साक्षी आसात अणभवार तेंच्यो अक्रिस्तांवांच्यो जेजूक वळखल्या नंतर
जेजूस सोमी म्हणून देखून तो रोमाकारां बरोवन कितें हो भावार्थ कोणी आपणायला जाल्यार तुजें काम संपूर्ण जालां. जेजूस सोमी म्हणून तूं उसारताय जाल्यार त्या अंताक तूं येवन पावल्याय जाल्यार तुजें मिसांव काम सार्थक म्हणयात. ऐका रोमन्स चॅप्टर 10:9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार. हांगा देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांगा आसलेलीं तुमी आतां हांगा हजर आसलीं या म्हाका आयकतलीं हर एकलीं हें उसारतात जाल्यार तुमच्याच वंटांनी तुमी उसारतात. कितें जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार. परगट गुटान न्ही, परगट म्हळ्यार कालें पब्लिकली परगट न्ही. साबार जाण भियेना तूं भिवूंक नजो. जेजू म्हजो सोमी म्हज्या वंटान हांव उसारतां, म्हज्या काळजांत हांव सत मानताय तर. आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. सुटका. देखून आज ह्या भावार्थान तूं आसाय गी म्हणलें आनी दुबाव आसा गी. दुबाव आसलो डावट यू आर आउट. बिलीव यू बट बिलीव इन हूम? जीजस. आय बिलीव इन जीजस. आतां पाटी आनी वास अंश जेज म्हळ्यार वाट एकच वाट मात्र न्ही. मुखार कितें म्हणटा अंश सत सत. हें गरजेचें. साबार जाण येतात, साबार सांगतात, साबार इंटरप्रिटेशन आसतात, तें पुराय आमी मतीन दवरल्यार. आतां पोरी म्हाका भावान पयल्यान सांगलां म्हणजे शिकोवन तुमी कोणाक कान घेवं कासा कान घ्या, कोणाक कान घेवं नाका तें सोडा, तुमचो भावार तुमी सांबाळ वय मू. ताका ताजे उपरांत ती म्हाका दोगांनी फोन केलें. हांवें ताका इतलें तुजो भावार्थ तुका देवाचें उतार मेळना, सत कळीत जालां, तुज्या भावार्थान तीर राव. आनी कोणी सांगता म्हणून आतां हांवें सांगलें या भावानी सांगलें न्ही जेजूच्या एकवटांत. देखून हांवें तें कांतार केलें. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक पावता, शांतेच्या बंदराक. ही खात्री तुका जाल्या तर निश्चिंत निर्भीत जा. कोणें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ दोंडळूंक सादस ना. कोणाक हांव नासलां, कोणा सय म्हाका कुरसायला जेता तो हांव न्ही. ओ भावार्थ पावलाक आसलो तो भावार्थ. क्रिस्त सय म्हाका कुरसायला देखून जियेता तो हांव न्ही, क्रिस्तच म्हजे थंय जियेता. आनी क्रिस्त तुजे थंय जियेता जाल्यार तुमी जाणात ही खंयचेय दुसऱ्या लेखाक येना. ते बेश्टेंच तुमच्या बाबा तूं मतीक हाडन दोळ्या मुखार दवरून कांय तुमी डिस्टर्ब जावचें नाका. हांव सत. आतां सत हांवें तुमकां सांगिल्लें म्हाका सुटका मेळिल्ली या म्हाका वाट उक्ती जाल्ली सता वरवीं. हांवें सांगलें when I was 33 I was set free by John 3. John 3:33 कितें म्हणटा? जो कोण ताची साख स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. सत कोण? देव सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो. सर्गा आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो. आतां बाप सत वय मू, देव सत, अपुट्ट सत. गॉड इज ट्रुथ वय मू. देखून तो शब्द आसलो देव मनीस जाल्यार रे, मनीस जाल्यार जेजू ते बापाचें ते सताची संपूर्णता आसा. जुवांस वंजला वचून 1:14. मनीस जाल्यार जेजू ते बापाची संपूर्णता सता रुपार आसा. ऐका. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली. सतान भरलो तो, कुरपेन भरलो. देव सत, बाप सत आनी तेंचो सत संपूर्ण तरान जेजू मनशा रुपार येवन तें सत कितें जाता आमकां स्वतान बरयल्लो, कुरपेन बरयल्लो म्हूण दाखोवन दिता. देखून हांगा जेजू म्हणटा अंश सत. कित्याक ताका पळयल्लो बापाक मागीर आयकोंक मेळटा न्ही. हांगा तातूंत तुजो 9वी आनी 10वी वळ जाणें म्हाका पळयलो. John 14:9 and 10. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. आनी पोर तुमी आयकलें John 10:30. बाप आनी हांव म्हळ्यार कितें? बापी सत, पोती सत.
पवित्र आत्मा सत देवाची उतारी सत पळ्या कशें एकाक एक ताळ मेळटा बापातान पुता विंगड करूंक जायना पुतातान पवित्र आत्म्या विंगड करूंक जायना बापातान पवित्र आत्म्याक विंगड करूंक जायना बापातान पुताक या पवित्र आत्म्याक या सताक विंगड करूंक जायना ह्या उतराक विंगड करूंक जायना पळया न्ही त्री एक देव एकवट पळया देखून जेजू हांगा म्हणटा हांवूच सत देखून म्हजें उतर तुमी सत मानतात जाल्यार वय मो जो कोण म्हाका सत मानता तो मरा तरी मारताक म्हणून सांगून कितें म्हणालो जेजू जॉन 11:25 कोण म्हाका सत मानता ऐका जेजू तिका सांगले हांवच पुनर्जीवन पोण आनी जीव जो कोण म्हाका सत मानता सत म्हणून मानता तो मरत जाल्यार कोणाक सत म्हणून मानचे न्ही म्हाका सत मानता या जॉन 11:40 जो वंजेला वस्तू 11:40 मारताक परतून जेजू कितें म्हणालो जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी सत मानून घेशी तर देवाची महिमा दिसतली म्हूण हांवें तुका सांगलां आतां सत मानून म्हळ्यार कोणा मानचे सत म्हळ्यार जेजूक मानचे न्ही आनी कोणाकी देखून आमी सत म्हणटा म्हळ्यार मागणें म्हणटा पूण इल्लें चीत दिनो सत म्हणटा देवाक सर पद्दतरा बापाक आनी संवसाराच्या रचणाराक क्रिस्ताक ताजे क्ल्यास पुताक पळय बापाक सत मानता पुताक सत मानता पवित्र आत्म्याक सत मानता मात्र न्ही त्या बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत आसल्या मग देवान येता वय की न्ही देवाच्या पवित्र सभेक आमी सत मानता आमी हांगा इल्लें बरयलें कातोलीक इगर्ज न्ही देवाच्या पवित्र सभेक बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय कोण एकवटांत आसा जेजू सवय कोण पवित्र जाल्यार तांकां आमी सत म्हणून वय की न्ही आतां तुवें पाटलाव करता जेजू हांव पाटलाव करता जेजू आमी सकड पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांती पोनाचे पाटलावदार आमी सकड जेजू पाटलाव करता जाल्यार ह्या पयस सभाक ही पयस सभा वय की न्ही कोणा सवय एकवटल्या जेजू सवय पवित्र जाल्ली आमी एकवटता हें सत आमी मानून घेवचें ही पयस सभा म्हणून जेजू सवय एकवटल्यात तर देखून हांव सत म्हणटाना हातूंत सगळें आटापून आयलें बापाचें संपूर्ण काय हातूंत आटापून आयली पवित्र आत्म्याची संपूर्ण काय आटापून आयली आनी पवित्र धर्म पुस्तकाची म्हळ्यार देवाच्या उतरांची सारांश म्हळ्यार कितें जाता द एसेन्स आतां देवाचें धर्मशास्त्र व्हडलें आसा पूण ताजें एसेन्स कितें पोरच्या शिकवणेंत बाबा एंड्रू सांगलां कोणाक साक्ष दितात जॉन 5:39 ही पवित्र पुस्तकां कोणाक साक्ष दितात जॉन 5:39 पवित्र पुस्तकांनीच सासनीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचतात पळया पवित्र पुस्तकांत ती सासनीक जिवीत आटापून आसा बापा थंय सासनीक जिवीत आटापून आसा जेजू थंय पवित्र सासनीक जिवीत आनी त्या पवित्र आत्म्या थंय सासनीक जिवीत कशी ही चार संगती पळया न्ही ही पवित्र पुस्तक बापा विशीं पुता विशीं पवित्र आत्म्या विशीं तांच्या एकवटा विशीं सासनीक जिविता विशीं आमकां साक्ष दिता आपुट्ट सत हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां खंयचेंच धर्मशास्त्र तांणी सांगल्या तांच्या धर्माच्या वडिलांक साक्ष दिना खाली पवित्र पुस्तक मात्र जेजूक साक्ष दिता विकिनीक पळय जाल्यार तुमी करा उरल्या धर्माचे तांचे पवित्र पुस्तकां तांचे धर्माचे याद पळय मुखेल याद तांकां कोणाकी साक्ष दिना तांणी देव म्हूण लेखलेल्या कोणाकी साक्ष दिना पण हें पवित्र पुस्तक जावं दी पोरनो सरलो जावं दी नवो सरलो जावं दी प्रवाद्यांचे उतर बरी आंतले बरी 3 शिकोवण्यो दिल्यात बाबा एंड्रून वय मू कशें प्रवाद जेजू ते पूर्ण जाल्यात म्हणून ते 3 शिकोवण्यो जायत्यांक कितें म्हणटात एकदम एनलायटनींग जायत्यांनी म्हाका सांगलें ह्या 3 शिकोवण्यांनी आमकां आनीक चड जेजू थंय भावार्थोप जालो मात्र न्ही जेजूस देखून हांगा एकच आमचें काम जेजूस सोमी म्हणून तुमकां रुजू करून दाखय जेजू थंय बाप पूत पवित्र आत्मो आनी देवाचें उतार संपूर्ण जालां देखून तूं हांगा कितें म्हणटा पवित्र पुस्तकां कितें वाचलें जॉन 5:13 पुस्तकां म्हजे विशयान साक्ष दितात देखून तूं हांगा सत म्हळ्यार अर्थ तो सत तुमकां सुटका दितलें म्हळ्यार जेजू वय मू केदाळ सत तुमकां सुटका दिता म्हज्या उतरां प्रमाणे तुमी चलचे जाल्यार ताजें उतारच या जॉन 17:17 कितें म्हणटा जो असो वंजेला वस्तू 17:17 सतावरी तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत आतां हांगा हांव सत म्हळ्यार कोणें तरी आमी कशें पवित्र जाता कशें पवित्र जाता हांव सत म्हळ्यार कोणें जेजून सतावरी आमी पवित्र जाता हांगा आत्तां कितें वाचलें तुजें उतारस
ते उतार कोण जेजू देवाचो शब्द म्हणल्यार नांव ताका दिला खंयच्या सायडीन तुमी येया येता थंयच खंय जेजू तशेंच जेजूक चुकोवन या आनी ते पयस पुस्तकांतले खंयचेच एक सत जेजू तावन भायर वचना भाव जेजू सचिन ताडटा तुका आनी म्हाका देखून खंयच्या वाटेन तूं आयल्यार येजे कोणा सरशी जेजू सरशी आनी तो व्हरता तुका कोणा सरशी बापा सरशी फादर जेरीन हाडल्यार तुमकां हाडीचे कोणा सरशी बाबा एंड्रून हाडल्यार तुमकां हाडीचे कोणा सरशी बाबा रिक्सानान हाडल्यार हाडीचे कोणा सरशी बाबा विजयान हाडल्यार कोणा सरशी बाबा आमच्या विक्रमान हाडल्यार तुमकां कोणा सरशी हाडी आं जेजू सरशी हाडचें मात एक काम तुजें आनी म्हजें आमचें देखून सगळ्या संवसार वसा आनी तांकां म्हजें शीस करा देखून आमी म्हणटा तूं म्हजो शीस जावचें कुशिवो गे कोरेस तुजो फाटलाव कर म्हजो शीस जावच्या कुशिवो गे कोरेस तुजो फाटलाव कर हांव सत म्हळ्यार बापाची संपूर्ण कांय जेजूतें आसा पवित्र आत्म्याची संपूर्ण कांय जेजूतें आसा वय मग वय बेगिनी पवित्र पुस्तकांतली संपूर्णताय जेजूतें आसा बेगिनी पळया कांयच उणें ना देखून तें सत जेजूकच सत म्हणून मानून घे जेजूच वाट म्हणून सत मानून घे ताणें बसयल्लें जिवीत तुजें म्हजें आमच्या हांवच वाट सत आनी जिवीत पळय आज आमकां ही वाट धरलेल्या वरवीं देवाचो तो सत मानलेल्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां कितें लाभलां म्हाका जिवीत लाभलां आमकां जिवीत लाभोंक ना गे आनी जिवीत कोणें दिलां ताजो पाटलाव केल्ल्या ताज्या शिसांक ताजें उतार सत मानतल्या ताज्या शिसांक जिवीत जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजो जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजो आत्म्यान तुज्या म्हाका मोगान तुज्या म्हाका पोटलून धरलाय जेजू कुरपेन तुज्या म्हाका सतान तुज्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुज्या म्हाका वाडदाक दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुज्या म्हाका वेंचून काडला उजवाड तुजो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जनवायेन तुज्या म्हाका उर्बेन तुवें म्हाका सोलोन वेलाय जेजू सांगा तुजो तुवें म्हाका दिलाय जिवीत दिलाय वे दिलाय उदारपणा केवल उतरान मात्र न्ही पवित्र आत्म्याद्वारे मोगान दयेन काकुलतेन शांतीन कुरपेन सक्तेन आत्म्यान उर्बेन उमेदीन देखून तूं कितलें सत पळय देवाचें उतार जो संजला वसवदा आनी वळदा दुसरो भाग हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरो नमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण साबारपटी तुमी आयकलां ना पळय वो खाली उलोवन येता वो फेकू फेकू म्हणून जेजू फेकू न्ही जेजू कितें उलयला तें ताचें तें उठोवन उठोवन दिसोन येता घडला मात्र न्ही घडटा घडोवनूच आसा नो डावट 100% विश्वासी ते जिविताचें तें आसा जेजूक वळखल्या कडेन तुका जिवीत लाभोंक ना जाल्यार ह्या संवसारांत कोणी तसो जेजूक वळखून सत मानून देवाचे उतार स्विकार करून कोणाक जिवीत लाभोंक ना जाल्यार कोणी आसा जाल्यार सांगा बदलाक हांवें आयकल्यो साक्षी जेजूक भेटलेल्या उपरांत एनकावंटरींग जेजू विशयांत आयकल्ले मस्त आसात आयकल्ले न्ही जेजूक वळखल्ले आयकतात आतां तुमी आयकतात वय मू आयकल्लीं जायतीं आयकतात वळखल्यात गे म्हणून देखून तांकां तरां केलें ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा वळखल्यार आमी मोग करता ओके वळखल्या उपरांत जाणा जाता वय मू जाणा जाल्या उपरांत
तो बरो तो भगवंत तो पवित्र तो शांत स्वभाव असो म्हणल्या उपरांत ताजे सारको दुसरो ना म्हणल्या उपरांत ताजो मोग करता ना ताजो मोग करता जाल्यार ताका मान करता ना ताका प्रणाम करता ना नमन करता ना आहा हे सगळं तुझ्या म्हणजे आमच्या जिवितान जेजू थंय जारी जाला बाबा हें जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें देखून तो जेजू जुवांचो शीस कितें म्हणटा जुवांच्या पयल्या पत्रांत असो 1 आनी वळ 2 3 हें जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें म्हणटा तो ऐका जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें हें जिवीत प्रत्यक्ष जालां ताणें म्हळां मात्र न्ही हांव असो जिवीत म्हळां न्ही म्हळां मात्र न्ही देखून ती वाट जेजूची वाट म्हणून स्विकार केल्ल्यांक मात्र जेचे उद्धार सत म्हणून मानून घेतलेल्यांक आज जिवीत राखण आसा तेंचें जिवीत आमी जोडून आसा कितलो काळ तावन अरे कालचे आसा 35 वर्सां जालीं म्हजी ह्या जाग जावन ते 35 वर्सांनी थोड्यांनी म्हाका सांगून 35 वर्सां तुमचें भाग फादर खंय 35 वर्सां तुमकां हें जिवीत जेजू तें लाभलां तुमचें भाग आनी की जायतीं वर्सां ते वाडो आनी सोडो आमकां तें तुमचें तान लाभो म्हणून जायत्यान म्हाका बरें म्हाका म्हणजे हें जिवीत पयलें नातल्लें हांगा जुवां जेजू शीस म्हणटा आतां प्रत्यक्ष जालां आतां हें प्राप्त जालां कोणा थंय जेजू थंय न्ही धर्मांत तेका हांव केन्नाय साक्ष दिवंक पर भावानी सांगलें न्ही की ही साक्ष दिवंक हांव म्हजो जीव दिवंक तयार आसा म्हणून धर्म न्ही जातकात न्ही भास न्ही संस्थे सभा वडील न्ही ते सोडा तें पळय संवसारांत आनी कितें जावतलें हाज्या पयलें जालां उरोंक ना ते अल्पाल्यात आनी आयिल्ले अल्पातले अल्पोंचे म्हळ्यार कोत्ता तुमकां माजवातले पूण हें जिवीत जेजू थंय दवरलें जिवीत तें तांदूच आसा मुखार हें सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन उलयता म्हणटा ऐका हें जिवीत पयलें बापा सवें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जालें देखून जेजू म्हणटा प्रत्यक्ष जालें म्हळ्यार जेजू थंय प्रत्यक्ष जालें देखून जेजू म्हणटा धैर्यान हांव जिवीत म्हणून प्रत्यक्ष जालें तेंच सासणाचें जिवीत क्षणीक न्ही तात्कालीक न्ही सासणाचें जेजू दिता तुका जिवीत सासणाचें जिवीत पळय न्ही देखून हांवचो जिवीत म्हळ्यार तें आनी हें तुवें घट्ट धरलां जाल्यार तुजो शेवट तदा तुका समजा ह्या ससनाच्या जिवितांत तुवें आनी हांवें भागीदार जावच्या खातीर कळवळचें न्हय कंत काडचें न्हय भियेवचें न्हय केन्नाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या वाडान धैर्यान जिये जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान हें आसा सकळ त्या खातीर तो शेवट तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तो शेवट तुवें आपणावच्या खातीर देखून तुजें तितलें सांगून हांव वाट सत आनी जिवीत आनी निमाणें हें तुवें जोडलां तर सत वाट तुका उक्ती जाल्या सत तुका कळीत जालां जिवीत तुवें आपणायलां तर कितें राखोन आसा तुका आनी म्हाका मुखार म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसोंक जायना बापा सरशी वसोंक तेनी संगती गरजेच्यो वाट सत आनी जिवीत तुवें आनी हांवें आमी आपणायचें कोणा थंय जेजू थंय आनी हेंच जिवीत जोडचे खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता भाव भयणीनो आमी आयकता धर्म तुज्या कृत्यांत वचप 13 आनी वळ 20 आनी 7 आनी 33 पर्यंत Acts chapter 13 and verse 26 to 33 म्हज्या भावानो अब्राहमाचे संततीच्यानो पळय हांकां पावलो हांगा कितें म्हणटात संबोधीत करतना कितें म्हणटा म्हज्या भावानो कित्याक ती आनी कितें वळखोंक नात हांकां आतां आमी वळखले बरी क्रिस्तांव वळखले बरी आमकां वाट उक्ती जाल्या बरी तांकां उक्ती जावंक ना तांणी सत स्विकार करूंक ना तांणी जिवीत जोडूंक ना देखून तांकां पयलें कोणा सरशी कोणाच्या एकवटांत हाडूंक पडटा तुमी म्हज्या भावानो अब्रामाच्या संततीच्यानो अब्रामाची संतत आतां आमी कोणाची संतत म्हणयत आतां आमी अब्रामाची संतत म्हणूंक जायना अब्रामान आमकां बापा सो एकवटावंक ना कोणें आमकां आनी पोरी तुमकां तें देवाचें उतर दिलें कोरिंथांत बरयल्या पयल्या पत्रांत 3:23 आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो पूण हांकां देवाचें उतर दितना सांग पावलो तांकां तशें संबोधीत करीजे तुमी अब्रामाच्या संततीच्यानो आनी तुमी देवाचे बिरांतीन चलतल्यानो कित्याक अब्राहम देव बिरांतीन चल्लो वय मू वय की न्ही कशें तांकां पळया एकवटांक पळयता इमिडिएटली तो जेजूचें नांव काडिना
इमिडिएटली ताका जेजू सोबत तो एकवटाय येना. पयले तांकां तो कितें म्हणटा, तुमी म्हज्या भावानो म्हणटा, पळय भाव म्हूण लेखता. उपरांत आब्रामाच्या संततीच्यानो म्हणटा, पळय मग आब्रामा सोबत तांकां एकवटायता. आनी उपरांत देवाची पिरांत, आब्रामाक आसल्या बरी देवाची भक्त, आब्रामाक आसल्या बरी देवाची पिरांत आसलेल्या न्हू म्हणून. कशें पळया न्ही की पॉलिशींग न्ही. थोडे म्हणटा बरो पॉलिशी करता म्हणून, पॉलिशींग न्ही. कशें पळय तांची मोहनां तो हाळू करता, ह्या मोहनां तांची कितें म्हणटा नाजूक करता. कितें म्हळ्यार भावार्थाच्या वाटेन. हागूर वय फील एट होम म्हणटा आमी इंग्लिशान. फील एट होम म्हळ्यार एका सभेंत आमकां कितें बघा जाय, आमी परकी म्हणून बगोन वचूं आनी पिरकी म्हणून बगोन वचूं. खंयच्या एका सभेंत मागण्याच्या जमतेंत आमी परकी न्ही, आमी पिरकी न्ही, आमी कोण पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटीत जाल्लीं, जांकां देवाचो प्रेरक आत्मा चलोवन व्हरता ती देवाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची, भुरगीं जेजूची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची, आमी भुरगीं जेजूची, आमी भुरगीं देवाची. हांगा एकलो भाव येता, तो सोनवाराचे येता आनी बसता कुंभकारांनी कांय घेना. पूण ताणें ताजो जागो आनी ताजें घर आनी पुराय एका मागण्याच्या एका ग्रुपाक दिला. तो जावन ते मागण्याक वचना खंय, भाव रोशनान सांगल्या प्रमाणे. पूण ताजें घर जागो आनी पुराय तें एका आमच्या प्रोटेस्टंट भावाक मागण्या चलोवन पुराय दिला खंय. पूण तो वयता हांगा धांवून येता खंय हांगा. अरे कसो आदल्या सोनवारा आसलो येता. वळख मेळ्ळी की पात हांवें कळ्ळें तूं तो न्ही म्हणचें नांव सांगना तुमकां. हय पूण येता आनी बरें शिकोवन आयकता. मग कुंभकारांनी मुखार येना. पूण ताणेंच म्हणलें खंय भाव रोशना कडेन, हांगाच्या भावा भयणाक पळयतना कळटा ती भावार्थांत आसात म्हणून बरें कळटा म्हणून. आतां भावार्थांत आसचें म्हळ्यार कितें, भावार्थ कोण आसा तें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. तूं आनी तुजें कुटाम, तूं आनी तुजें घराणें, हें आमचें कुटाम वय की न्ही, डिवायन फॅमिली वय की न्ही, दैवीक कुटाम वय की न्ही. कशें दैवीक कुटाम जाता, आमी क्रिस्ताचें जाल्ल्या वेळार. मात क्रिस्तांव जावन जियेल्ल्या वेळार जायना. देखून तुमी आमच्या मदें कोणी क्रिस्तांव आसले बल्पे आशिल्ल्या बरी, बेजार करनाकात. क्रिस्तांव म्हणून कोणी हांगा बसल्यान जाल्यार, हांव क्रिस्तांव म्हणून कोणी ह्या हातूंत जमत आसा जाल्यार बल्प आशिल्ल्या बरी. आमी क्रिस्ताचें म्हणून कोणी बसल्यान जाल्यार आमी देवाची भुरगीं विसरून काडलेली परजा, पवित्र राष्ट्र, रायाळ याजक वर्ग. पयलीं काळोखांत आसलें आतां उजवाडा काडिल्लीं. कित्याक ताजी उत्तीम कृत्या गाजोवंक. पळया न्ही आहा असलो एकवटो, असलो संबंध. हांव वाट सत आनी जिवीत म्हळ्यार अशें जेजू तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता. देखून हांगा पावल तांकां कितल्या जेवण बऱ्या रितीन हाळू करता. पळया तुमी भावानो, तुमी आब्रामाच्या संततीच्यानो, तुमी देव भिरांतीन जियेतल्यानो. आनी कितें म्हणा, होबाच्या वेसो संदेश आमकां समोन देवान पाठयला. हे धाडपाच्या वेसो संदेश आमी स्विकार करूंक शकता. हे रे बसा रे ऐका रे थंड ढप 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 केल्यार बाच्या वेसो संदेश जायना. वो बच्चों का संदेश होता है न्ही, वो बाच्या वेसो संदेश. जेजूस वाट म्हणली कितें आसा बाच्या वेसो. जेजूस सत म्हणलो कितें आसा बाच्या वेसो. जेजूस जिवीत म्हळ्यार कितें आसा बाच्या वेसो संदेश. कसली बाच्यावी, आत्म्याची बाच्यावी, बाच्या वेसो संदेश. देखून हांगा पावल सांगता ओ बाच्या वेसो संदेश आमकां समोन देवान पाठयला. पळय न्ही आयकतल्यांक, आयकतल्या मेळटा शांती. खंयचे कांतार ते म्हणजे ती देवाक मानवल्या मेळटली शांती. आनी एक म्हणजे कांतार आसा आयकतल्या मेळटा शांती. स्विकार केल्या लाभता. तुम जो मोग करताय गे, तुम जो मोग करताय गे, कितलो मोजो मोग करताय तूं,
कितलो मोजो मो करताय तूं ऐकातेल्यांक मेळटा जिवीत. तर पाळ मोजो आदेश दिवन मोजो संदेश ऐकातेल्यांक मेळटा शांती स्विकार केल्ल्यांक लाभता जिवीत. ऐकातेल्यांक मेळटा शांती स्विकार केल्ल्यांक लाभता जिवीत. तूं मोज मो करताय गी वय जेजू मो कर कितलो मोजो मो करताय तूं सांगोंक जायना. कितलो मोजो मो करताय तूं. थोडे फावटी हांवूच विजमीत पावता ही कांतारां परतून परतून नियाळ करतना आयकताना सोम्या खंय दाळा तुवें म्हज्या मतीन घाल्लें हें काय दाळा म्हाका उगड्यापें केल्लें हें. हांव टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू कांय नासलें खाली आसलें पुराय. खाली आसलेल्या वेळार तूं भरताय गी पळयानी जेन्ना हें पुराय खाली दवरलेल्या वेळार तो कितें करता कशें म्हळ्यार खाली आयदनां येवन गेल्यार मात तुमी पाटी येताना दूद हाडून येत. खाली आयदनां खाली आयल्यार मात पाटी येताना कितें बरोवन हाडयत वय मू मार्केटीक वताना बरली तायली व्हरतात गी खाली ही. तशेंच हांगा येताना खाली येया आनी पाटी वताना बरोवन बरोवन तुज्या मापान बरोवन व्हरा. देखून बाच्या वेसो संदेश आमकांच म्हणून दिला खंय पळया न्ही गे. पूण जेरुसलेमाचे निवासी आनी तांचे अधिकारी जेजूक वळखले नात. आतां जेरुसलेमान नाका आमकां सोडून ह्या संवसाराचे निवासी संवसारांतले काले पुडारी जेजूक वळखनात. निंगी वॉट ए पिटी इन द सिटी विदाउट नोईंग जीसस क्रायस्ट. वय की न्ही जेजूक वळखनातलेंचें खंय लायफ. थोडे हांव कितलें चिंता वता सोम्या तें तुका वळखलें जाल्यार जें कितें तुवें आमकां दिलां ती शांती तें समाधान तो संतोश तो मोग तो मायपास दिदाया माया काकळूत तें बरेंपण तें शांतपण तें एक भक्तीपण एक देवासपण न्ही खाली तें टोळ्ळू पोल्लू कांय ना. संवसारी मनीस गाडी दा म्हळ्यार काल म्हणटात गाडवां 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 म्हळ्यार कात्या बरी. पूण जेजूक वळखल्या परत भरता भरता हें पुराय भरता तो जिवितान. जिविताची भरती कुरपेची भरती शांतीची भरती मोगाची भरती जन्म्याची भरती उर्बेची भरती कुरपेची भरती आनी खरी भरती उजवाडाची भरती पवित्र आत्म्याची भरती. वय जानू आयली तांतू कुरपा आयली सकत आयली बोळ आयलें शांती आयलें समाधान दया आयली माया आयली काकळूत आयली खालतेपण आयलें बळेपण आयलें सदेपण आयलें मनशापण आयलें देवासपण आयलें भक्तीपण आयलें बरेंपण आयलें सर तरेचें पूण आयलें भरती. हें पुराय भरल्या वेळार तुमकां जड म्हूण दिसता गे. बरोवन बरोवन तुमच्या बापान अर्थ तो मुखार वास. तशेंच हर एक साबत दिसा आमी वाचता ती प्रवाद्याची उतरां समजून घेनासतना पळयान हें गरजेचें. देखून प्रवाद्याची उतरां हर एक साबत दिता थंय सिनागोगां ती धर्मशास्त्र ते वाचतले परगट करतले पूण तांकां समजनातलें. आतां आमकां जाल्यार म्हणचे न्ही आतां पयलीं समजतलें. कितलीं वर्सां आमी बसून आयकलां कांय समजलें बिलकूल समजून न्ही. पूण आतां आमकां देवाच्या उतर कितलें कोणीय दितना जाल्यार वय की न्ही हांव दिता या भाव दिता जाल्यार आमी अशें चीत दिवन आयकता कित्याक कित्याक समजता कित्याक जेजू तें आमी जिवीत जोडलां सत आमकां उगड्यापें जालां देखून आनीक चड चड आयकता आनीक उणें जाता की चड जाता. सांबाळ सोडिल्ल्या बरी तुजी प्राय सोडिल्ल्या बरी वय तुजी जानवाय सोडिल्ल्या बरी वय की न्ही सोडत वता. देखून तूं जुआं बाप्तिस्तान ताणें वाडत वाडत वसाचें म्हळ्यार अर्थ तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कोणें वाडत वाडत वसाचें न्ही खंयच्या संवसारी मनशान न्ही खंयच्या वडिलांनी खंयच्या संस्थाच्या पदवेदारान तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कोणें वाडत वाडत वसाचें जेजून वाडत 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 वसाचें. जेजू मोग वाडत सडत वसाचें ताची कृपा सडत वाडत वसाचें. देखून ह्या संवसारी मनशांक तें पळय आनीक लाभोंक ना पडून पडल्यात तांकां आयकोंक नाका मागया बेगीन तांकां तें मेळोवन दी म्हणून. आनी ताका मरणाचें फर्माण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना. आतां हे न्ही गे आतां एकलो तो आसा भाऊ तो पयलें तो अक्रिस्तांव अनुभवार्थी पूण आज इतलो ब्रदर विश्वास म्हणलो तें नांव आसा. तुमकां तुमी होगडायलां हें दिरवें हें दायज तुमी होगडायलां म्हणटा तो सिदा. हांवें एका काळार होगडायलें पूण आज म्हाका तें लाभलां मेळ्ळां.
देखून हांवें तें कांतार जेजू तूं म्हजो वैस जेजू तूं म्हजें दाय जेजू तूं म्हजो वैस जेजू तूं म्हजें दाय अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका आमी दायज आपणायला मम्मी वर्तें दायज देरवे मोल आदीक देरवे आका खंयचें मोल बांदूं कोणा वरी साध्य ना संवसारी रितीन तुमी मोल बांदयता पूण ह्या जिविताक जावं दी ह्या सताक जावं दी ह्या जेजू तुका लाभलेल्या त्या दायजाक कोणा वरी मोल बांदूंक साध्यच ना देखून आमी म्हणटा वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका कित्या जाय सोमी म्हजें वर्तें दायज वर्तें दायज दुसरें खंयचें ना जालें हें दायज तुवें आपणायलां तर तुका कांयच उणें ना जाल्यार ताका जिवेशी मारी जई म्हूण पिलाता लागीं ते मागी लागले आज क्रिस्ताव विरोधी जायते आसात ते वळखना देखून ताजे विरोधी ताका वळखले जाल्यार तेय ताजे शिश्य जाते पाटलावदार जाते सभार विरोधी क्रिस्तांवां विरोधी आहात पळय ते एक्चुअली धर्मा विरोधी पूण ते क्रिस्ताक वळखले जाल्यार धर्मा विरोध आसूं कोणी धर्मा विरोध आसल्यार तांचे विशयान पूण क्रिस्ता विरोध कोणी आसल्यार ताका क्रिस्ताची वळख ना म्हणून अर्थ धर्मा विरोधी कोण आसा तांचो धर्म उंच आमचो धर्म नीच म्हण तितलें जातात पळय मू पूण जावं दी आमचो विवेकानंद जावं दी विवेकानंद स्वामी जावं दी या महात्मा गांधी जावं दी या राधाकृष्णन जावं दी सुमार जाण आसात व्हडले आंबेडकर जावं दी ते क्रिस्ता विरोधी न्ही ते क्रिस्तांवा विरोधी नासले पूण ते क्रिस्ता विरोधी न्ही ते क्रिस्ताक लागशिल्ल्यान ताजो पटलाव करतले महात्मा गांधी सांगलें आसा न्ही की क्रिस्तांवांक हांव वळखना पूण क्रिस्ताक हांव पळय न्ही आज तुका आनी म्हाका आमकां वळखुचें धर्म वळखुचें गरज न्ही हर एकल्यान कोणाक वळखा जाय क्रिस्ताक वळखा जाय आनी क्रिस्ताक वळखले खंडीत जावन ताका कुर्सायते ना आसले ताका तें वळखूंक ना देखून ताका तांणी मरणाचें फर्मान दिलें आनी ताका कुर्सायलो जीवशी मारी म्हणून पिलाता लागीं मागी लागले अशें ताचे विशयान पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन आसा ते सक्कट ताका तांणी खंत जातस कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आतां तांणी कुर्सायल्ल्यान ती म्हणजे आतां तांचे ते सुखीदार म्हणूंक जायना कित्याक पवित्र पुस्तकान ते पयलें तें जारी जायचें की नाका जारी जाय जाल्यार देवान कोणाय मुखार तें जारी करी जाय की नाका साबार पुटी आमी म्हणटा न्ही की वो जुदास वो पिलात वो म्हणून हाज्या पयलीं सांगलें तें परतांनी केल्लें न्ही सैतानान देव सातांचे भितर सरून जुदासा भितर कोण आशिल्लो सैतान रिगिल्लो एका घडये पेद्रू थंय कोण रिगिल्लो पूण ताका धांवडयलो आज्याक भितर रिगिल्लो कित्याक धांवडो ना गे म्हणून कित्याक म्हळ्यार ताज्या मारी तें जारी जावंक आसलेंत नाजाल्यार कितें हे प्रवादी पराय कितें जाता आसलें पटकिरे जाता आसलें देवान धाडलेले देवान विसलेले ताजे प्रवादी कितें पटकिरे जाता हर एक प्रवाद जारी जावचे खातीर तें गडजत आसलें तें घडिल्ल्या वरी आज आमकां जिवीत म्हणा तें घडोवंक नासलें जाल्यार जेजू तें तुका म्हाका आमकां जिवीत आसलें पातकांचे बॉक्सांनी आसते पळया न्ही गी थोडे फावटी आमी हांकां दूर साताव पिला ताका आनी ताका दूर साताव तांच्या मारी तें गडाशें केलें बापान वय की न्ही तें गडाशें केलें देखून जेजू कुर्सार मारलें देखून ताणें रगत वारयलें देखून तुका आनी म्हाका आमकां तरी आमी बापाक गांधीचे बापा तुज्या पुताक ते कश्ट तुवें दिवं न्ही तांच्या मारी ते कश्ट ताका येवचे बरी कर न्ही तुवें आमकां सोडयलाय हांकां दुसऱ्यांनी आमी कांय प्रयोजन ना पूण हांगा दाखोवन दिता पावलू तुमी पिलात लागीं ताका कितें जीवशी मारी जय म्हणून पिलात लागीं मागलें अशें पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तें सकट तांकां खंत जातस कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एक समाधीन दवरलो पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो पयलें ताजें कितें म्हणटात हाजें पावलाचें पयलें कितें म्हणटात केंद्रबिंदू कोण आसलो सुरू करतना हांचे कडेन उलयतना भावानू आब्रामाच्या संततीनू देवबिरांतीन जेतल्यान वय मू क्रमेन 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 तांकां तांचें कितें म्हणटात कॉन्सन्ट्रेशन कोणाचेर हाडटा तो कोणाचेर हाडटा आहा तर आमी आमचे म्हणून केंद्रबिंदू कोण जायचे जेजू जायचे न्ही आब्राम न्ही इजाक न्ही जाकोब
न्ही इस्रायलच्यो कोळयो, न्ही खंयचो प्रवादी एजेकिएल जावन दी, इसाया जावन दी. आतां इतलें सगळं जारी जाल्ल्या उपरांत तुजें आनी म्हजें आमचें केंद्रीकृता म्हणटा आमी, केंद्र बिंदू कोण जायचे? जेजू मात्र. कशें हाडटा पळया, ताका तुमी हें केलो आनी देंवयलो, समाधीन दवरलो, पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. जेजूक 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 उरल्यांक ताणें रेफरन्स दिला, चारित्रा हाडल्या बोंतोनी, पूण आनी मुखार दवरला कोणाक? जेजूक. देखून हर एका तुज्या वावरांत मुखार दवरचें कोणाक? तुज्या शिकवण्यांत मुखार दवरचें कोणाक? तुज्या कांतारांत मुखार दवरचें कोणाक? तुज्या मागण्यांत मुखार दवरचें कोणाक? दुसरें खंयचेच वाट ना, एकच. दुसरें खंयचेच सत ना, एकच सत. आनी तूं मात्र आसा, तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत राखोन आसा. बरोवन तुज्या मापान तें जोडूंक. आनी ताचो सांगातन गलिलियांतावन जेरुसलेमाक आयिल्ल्यांनी साबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. आतां कोणाक साक्ष दिता पळय न्ही, जिवन जेजू साक्ष दितात. जाल्लें पुरो 20 वर्सां वय, पूण निमाणी उंच उबारला कोणाक? जिवंत जेजूक. जिवन जाल्ल्याक तांणी पळयला. आनी तेच आतां आमचे परजेक ताचे विशयान साक्ष दितात. जिवन जेजू विशयांत आमी साक्ष दिता. आनी आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून आयल्या. खंयची बरी खबर? जेजू जिवन जाल्ली बरी खबर, जेजू जल्माली बरी खबर. पळय मू, जेजू कुर्सार उमकळताना बरी खबर गी न्ही. ते ताणें त्याग करून सॅक्रिफायस करून समर्पीत जावन जिवन जाल्ल्या उपरांत बरी खबर. वय मू सोडयला म्हणून. तुका आनी म्हाका आमकां सैतानाच्या पासांतलें जेजून म्हाका निवारलें, दुस्मानाच्या आई जाता जेजून म्हाका निवारलें. ही बरी खबर. ती सोडून तो जिवन जाला, जैतवन जाला म्हणली बरी खबर. सोडोवच्या खातीर तो त्याग ताणें करीचें, बलिदान ताणें भेटेचें आसलें म्हणलें जावं पुरो. ती एक कितें म्हणटा, सगळें ताणें विवारसलें. पूण आतां बरी खबर कितें, तें सगळें करन तो तुका आनी म्हाका आमकां ताजे सय वडो लायकला म्हणून. जंय खंय आसा, खंयसर हांव आसा, थंयसर तुमी आसच्याक हांव येवन देखून थंय कुर्साचेर तर रावं नाकात. कुर्सार तुमकाळेले जेजू सवेन तुमकाळून रावं नाकात. कित्याक आतां ताजें कितें थंय सगळें ताणें बलिदान भेटयलां. तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर तो आसा थंयसर तुवें आनी हांवें आमी आसच्याक तो येतलो आनी तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन व्हरतलो. ही बरी खबर. आनी देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसवणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन आपले संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनान, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला. ताका जनीत केला मात्र न्ही, ताचे मारिफात तुका आनी म्हाका आमकां एक नवो जल्म जोडूंक, नवें जिवीत जोडूंक, ससनाच्या जिवितांत भागीदार जावंक वाट उक्ती जाल्या. ती वाट आमकां आज दाखोवन दिल्या. ती वाट जावन आसा जेजू. मात्र न्ही ती वाट केदाळा काल चल्ल्यार पावना. ताजें उतार सत म्हूण मानून घेवन त्या वाटेन आमकां चलोवंक आसा. आनी तें उतार सत म्हूण मानून घेवन आसतना चलोवन ताच्या फाटल्यान चलतना ताजें जिवीत बसयलें, तें जिवीत तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. ह्या संवसारांत मात्र न्ही ससनाच्या जिवितांत ती ताजे सवय आमी भागीदार जाता. देखून हें सत मानून घेवया, ताजो फाटलाव करून तीच वाट आमी धरया. आनी त्या ससनाच्या जिवितांत ताजे सवय आमी जैतवन जावन एक दीस ससनाच्या जिवितांत भागीदार जावन जियेतल्या म्हणल्यार बरोसो भावट पातेनी विश्वास दवरून जिवंक कृपा मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.